पुरातत्व संग्रहालय पोरणे गोंय, जाका वेला गोंय अशेंय म्हणटात, हे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षणा मदले एक मुख्य संग्रहालय आसा. 1964 वर्सा सा फ्रांसीस ऑफ असिसी हाचो वापर बंद केल्ल्या कॉन्व्हेंटान ताची स्थापणूक केली. 1986 वर्सा युनेस्को संवसारीक दायज स्थळ म्हणून कोरांतून दवरिल्ले हे एक ऐतिहासीक स्मारक आसा, जे गोंयच्यो इगर्जी आनी कॉन्व्हेंटांचो एक भाग आसा. बेळगांव आनी हुबळी वचपी राष्ट्रीय महामार्गा वरवीं गोंयची राजधानी पणजेचे उदंतेक 10 किलोमीटर अंतराचेर आशिल्ले ह्या संग्रहालया कडेन वचूंक मेळटा. करमळी हे लागींचे रेल्वे स्टेशन, जे 3 किलोमीटर अंतराचेर आसा, आनी दाबोळी 24 किलोमीटर तर मोपा 42 किलोमीटर ही लागशिल्ली विमानतळां आसात. ह्या संग्रहालयांत 726 नोंदणीकृत पुरातन वस्तूंचो संग्रह आसा. हातूंत मदल्या काळाचो, सुरवेचो आनी शेवटाचो काळ 9 ते 15वो शेंकडो आनी पोर्तुगेज वसाहत काळ 1510 ते 1961 ह्या काळांतल्यो शिल्पकलांचो आस्पाव आसा. हिंदू आनी क्रिस्ती शिल्पकला, वीरगळ आनी सतीशिळा, पोर्तुगीज वायसरॉय आनी गव्हर्नरांची चित्रां, धार्मीक कलाकृती, नाणी, चलन, महसूल आनी कोर्ट फी स्टॅम्प, लाकडी आनी काशाच्यो मुर्ती आनी पोर्तुगीज काळांतलीं शस्त्रां हांचो आस्पाव संग्रहालयांत आसा. 1982 वर्सा गोंयांत आयोजीत केल्ल्या CHOGM रिट्रीटच्या आदल्या दिसा संग्रहालयाची व्हड प्रमाणांत पुनर्रचणूक जाली. प्रवेशदाराच्या दावे वटेन आशिल्ल्या व्हडल्या हॉलाचे मजबूत कॉंक्रिटाच्यो फरशी बसोवन गॅलरींत रुपांतर केलें. वयल्या माळ्यार वचचे खातीर अस्तंतेक एक नवो जिनो बांदलो आनी पुराय पयल्या माळ्यार फरशी सायल्याचें लाकूड बसोवन बदल्ल्यो. तळ माळ्यार 5 गॅलरी आनी विशय आदारीत सुवाती, जशे क्वीन कॅथरीन गॅलरी, वेताळ प्रदर्शन आनी बोट गॅलरी आसात. तशेंच हातूंत आंगण, कार्यालयां, राखीव संग्रहण कक्ष आनी प्रकाशनांचो कावंटर आसा. वयल्या माळ्यार 3 गॅलरी आसात आनी ताका जोडून पोर्तुगीज वायसरॉय आनी गव्हर्नरांची रंगयल्लीं चित्रां, धार्मीक चित्रां आनी लाकडांच्यो मुर्ती लायिल्ल्यो कॉरिडोर आसा. प्रवेशदारांचेर आफांसो आल्बुकेर्काचो 3.6 मीटर उंचायेचो काश्याचो पुतळो संग्रहालयाक भेट दिवप्याक येवकार दिता. लॉबीत संशोधकांचो सुरवेचो दर्या मार्गाचो नकासो, गोंयांतल्या केंद्रीय संरक्षीत स्मारकाचो लेआउट, गोंयचो नकासो, संग्रहालयाची माळ्या प्रमाणे योजना, पोरण्या गोंयच्या शाराचें पोरणें चित्र 1509 गोंयांतल्या केंद्रीय संरक्षीत स्मारकांचे फोटो आनी आफांसो आल्बुकेर्काचो 2.2 मीटर उंचायेचो फातराचो पुतळो अशीं प्रदर्शनां आसात. गॅलरी पयली भेट दिवपाक संग्रहालयाच्या प्रदर्शनाची वळख करून दिता. हातूंत गोंयच्या संक्षिप्त इतिहासाक एक पॅडेस्टलाचेर उक्त्या पुस्तकाच्या रुपान प्रदर्शीत केला. उजवे वटेन प्राचीन गोंयचेर एक डायरॉमा आसा. दुसऱ्या विभागांत स्थलांतरीत केल्ले कुर्डीचे महादेवाचें देवूळ प्रदर्शीत केलां, जें पुरातत्व शास्त्राचेर उजवाड घालता. पुरातत्वीय सोद आनी थळावे लोककाणयांचेर आदारीत प्राचीन गोंयची राजधानी चांद्राचो एक कॉन्जेक्चुअल मॉडेल दाखयला. हिंदू शिल्पकलांचे प्रदर्शन काळ क्रमाप्रमाणे चालुक्य काळांतल्या इसवीसन 7वो शेंकडो शिव आनी पार्वती हांच्या अर्धपुतळ्या पासून सुरू जाता आनी शिलाहार आनी कदंब काळांतल्या शिल्पाकृती मेरेन चालू उरता. मुखेल मुर्ती मदीं लक्ष्मी आनी गरुड शेजाराक आशिल्ली 13व्या शेंकड्यांतली विष्णूची शिल्पकला, सेवका सयत उबी आशिल्ली सुर्याची मुर्ती, गजलक्ष्मी, महिषासूर मर्दनी आनी तकलीन आशिल्ली बशिल्ली उमा महेश्वर ह्या मुर्त्यांचो आस्पाव आसा. हेर मुर्त्यां मदीं वास्तू शिल्पकला आशिल्ले कुडके, सतीशिळा, वीरगळ, विजयनगराचो राजा देवरार हांचे कन्नड शिलालेख आनी क्रिस्ती सांतांच्या शिल्पकलाचो आस्पाव आसा. वीरगळ खास करून तांच्या नौसैनीक झुजाच्या चित्रणा खातीर म्हत्वाचे आसा, जे कदंबाच्या समुद्री शक्तीक दर्शयता. एका वीरगळाचेर राज दरबारांतली शाही व्यक्ती दाखयल्या आनी ताच्या सकयल एक नौसैनीक युद्धाचें दृश्य दाखयलां. एक म्हत्वाचें आकर्शण म्हळ्यार पोर्तुगीज राष्ट्रीय कवी लुईस दे कामोइश हांची 3 मीटर उंचायेची काशेची मुर्ती,
जी 16व्या शेंकड्यांतले महाकाव्य ऑस्लुसियट्स धरून आसा, जातून वास्को दा गामा दर एके व्यक्तीक प्रवेश खातीर 10 रुपया जाल्यार 15 वर्सां सकयल्या भुरग्यां खातीर फुकट प्रवेश आसा.